नासतना फुग्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भणीनो, पास्कांच्या काळार आमी आसा. पास्कांचें तिसरें सातळें आयज मंगळार. ही बापान आमची पेट मादून घेवचे पासत सगलीं आमी देवा मुखार पातखी म्हूण ओळखून घेवया. ल्हान व्हड पातोक देवा मुखार आनी आमच्या पेल्या बाबा भयण्या मुखार आमी केलां. आमी कोणूच हांगा बागेवंत न्हय. देखून खालती जावन हात जोडून बापाचे काकलुतीक खालतीकायेन उलो करूंक आतां आमी आमचीच भितर एक नदर मारून पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेत सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, उदकार आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माक आयिल्ल्यांक सर्गीच्या राज्याची दारां तुवें उगडलें. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें जांकां सोर पातकांतलीं तुवें नितळ केलें तांकां तुवें बासायल्लीं देणी फावो कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. आमच्या सोव्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावदेची तो खरो देव तुजे सोव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. एस्तेवान महाधर्मसभेच्या वांगड्यांक म्हणलें, तुमचें कांटें कितलें निबोर, तुमचें मन आनी कान अणभवार्थांचें. पवित्र आत्म्याचेर तुमी सदांच आड वेतात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशेंच तुमी करतात. खंयच्या तरी प्रवाद्यांक तुमच्या पुर्वजांनी दुमाळो दिनासतना दवरला. प्रमाणीक तो येवचो आसा म्हूण आदींच फुडें परगडटाले. तांकां ताणें जिवेशी मारले आनी तुमीच तांचो घात घेवन ताका जिवेशी मारलो. तुमकां देवान दुतां उदेशी सुमूर्त दिल्ली, तरी तुमीच ती पाळूंक ना. हें आयकून तांच्या काळजांत राग शिजतालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किलावंक लागले. पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान भरून स्वर्गाक तेळून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची महिमा देखली आनी जेजूक देवाच्या उजव्याक आसलेलो पळयलो. ताणें म्हणलें, पळयात, स्वर्ग उक्तो जालो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो म्हाका दिसती पडटा. पूण तांणी व्हडल्यान हियोल्यो मारल्यो आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताचे आंगार गेले. उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो. आनी साक्षीदारांनी आपलीं आंगावलीं एका तरणाट्याच्या पांयाशी दवरलीं. त्या तरणाट्याचें नांव सावलू.
एस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें, सुम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुजे हातान घे. मागीर दिमी घालून व्हडल्या ताळ्यान ताणें म्हणलें, सायबा, तांकां ह्या पातकांचे गुन्यांवकार करूं नाका. आनी हें म्हणून तो अंतरलो. ह्या कुण्यांक सावली सारको कबूल जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. म्हणया, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें खडप, तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवून ना. सर्वेस्परा, विस्वाशी देवा, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतां. तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान भरतलो आनी मुरगडटलो. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चक्राक संतोश भरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सडय. मनीस लोचांडा मांडटात तेन्ना तुज्या गपान म्हाका लिपून आसरो दिताय. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. उद्गार. Sorvesporak Jesu, Sorvesporak Jesu. जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कधीच भूक लागची ना. Sorvesporak Jesu, Sorvesporak Jesu. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. लोकाचे उरपोंजीक जेजून म्हणलें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे खातीर कसली खुणां करून आमकां तूं दाखोवशी? तुज्यान कितें करूंक शकता? आमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत माना केलो आनी ताणें तांकां सोर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, मोइजेसान तुमकां सोर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सोर्गीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप. कित्याक जो स्वर्गार थावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हणलें, तुरो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कधीच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ म्हज्या भावां भयणीनो, केन्नाय केन्नाय आमच्या भुरग्यांचेर असो शेण करून आमी म्हणटा,
तुमकां मारल्या मुस्ती, तुमकां मारल्या मुस्ती तुमकां जाय तशें मेळटा, जाय तेन्ना मेळटा, सगळें आयतें मेळटा आनी चड मेळटा आनी मागता तितलेंय मेळटा. आतां थोडे स्वता दिसता म्हाका, कित्याक काय म्हणल्यार बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमच्या भुरग्यांचो इबाड करूंक आमीच जबाबदार. जायतें मागलें आनी जायतें दिलें, केन्ना केन्ना आमचो जाता गुमन्यांव. अशेंच कितें बाबा भयणीनो आमच्या क्रिस्ती धर्मांतूय जाता. आमकां जाय तें मेळटा आनी हिसपा भायर मेळटा आनी हाका लागून घोडे आमची इल्लीशी केन्नाय मस्ती जाता. हांव खरेंच म्हणूंक सोदिना मस्ती मारल्याक म्हूण आमकां उतरां म्हाका बरी तितली बरी लागोनात, पूण हांव तशेंच कितें म्हणूंक सोदतां, आमकां जाय तें मेळ्ळें म्हणटोच बाबा भयणीनो ह्यो वस्तू भोव करून आमच्या धर्माच्यो वस्तू आमकां सुवातेचेर पडल्यो म्हणटोच त्या वस्तूंचें मोल आपशींच उणें जायत वेता. वी लूज द इम्पॉर्टन्स अँड द व्हॅल्यू. चड दिलें म्हणटोच सुवातेचेर पडून फेमिलियरिटी बेगीच कंटेंट म्हणटात न्ही, ते भाशेन ह्यो वस्तू सदांच्यो जातात. टेकन फॉर ग्रांटेड ताचें मोल उणें जाता. जालां काय आयज पळोवया इल्लोसो नियाळ करून पयले सुवातेर देवाचें उतर हाचेर कितें म्हणटा तें पळोवया. आतांच तुमी हें पयलें वाचप आयकलां. इस्तेव मात धर्मसभेच्या वांगडा कोडे उलोवन म्हणूंक लागलो, पळय तुमी निबोर मानेचे मनीस, तुमी तेमाचे मनीस, तेमोच तुमी. यू आर स्टबर्न, स्टिफ नेक्ड. कित्याक काय म्हणल्यार सगल्यावन पयलो देवाचो मोग तुमी चाखलो, सगल्यावन देवाची समोर्द पावली ती तुमकां, आनी सगल्यावन पयली समोर्द मोडली ती तुमीच. हेराचें सोड, ते वन बाबाडती आनी भायले ताणें मागीर मोडल्या, पूण तुमी पयली मोडल्या, पयली सुमोड घेतलेली तुमी मोडल्या. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आतांच हांव म्हणटालो असल्यो वस्तू जाल्यात आनी जातात. पयले सुवातेर आमचें हें मिसूच घेवया. दिसपट्टी बाबा भयणीनो हे मिसाचे भेटेंत भाग घेवंक, वांटो घेवंक आमकां फावो जाता, फावो आसा, आमच्यान जाता. ह्या दिसांनी सोड, हे परिस्थितीन सोड, पूण हरशीं आयताराचें सोडून दिसपट्ट्या मिसान पासून आमकां वांटो घेवंक मेळटा. ह्या मिसान बाबा भयणीनो देवाचें उतर देव उलोवन आमचे लागीं उलयता, देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा. जेजूची कूड आमी शेवता, मांस रगत आमी शेवता, होय सोयेक आमकां मेळटा. थोडी जाण तुमी म्हाका आयकतात ती जाणां घोडे जायत हांव सांगता तें. बाबा भयणीनो, आदीं पाद्री कितें कोत्तालो? पाद्री लोकांक फाट कोत्तालो आनी आल्ताराक फुडो फुडो कोत्तालो आनी मीस आपलें चालू दवरतालो. आनी लोक कितें कोत्तालो गोंय? लोक आपल्या संवसारान आसलेलो आपलें तीर्थ रोजार कोत्तालो घोडे जायत, हेर मागणी करतालो आनी भाशेन तो वेळ वेतालो. ह्या वद्दान मीस, ह्या वद्दान लोक. पूण आयच्या काळार बाबा भयणीनो भोव करून आमची वातिकानी दुसरी विस्प सभा जावन जायते आमचे पवित्र सभेंत नवेपण आयलां, जायते नवेपण आयलां. आनी आतां पाद्री कितें कोत्ता? तुमकां लोकांक फुडो करून मनशां खातीर, मनशां मदलो तुमचोच भाव जाल्ल्या भाशेन, तुमचो गरजो जाल्ल्या भाशेन तुमकां फुडो करून हे मीस आतां तो भेटयता. तो मीस म्हणना, ही सेलिब्रेट्स द मास नाव. आनी लोक कितें कोत्ता? लोक ह्या मिसांत वांटो घेता. दे डोंट हियर द मास, दे पार्टिसिपेट इन द मास. आनी आयज पासून बाबा भयणीनो जेजू हांव जिविताचो उंडो म्हणटा तेन्ना ही मिसाचीच खबर करून तो म्हणटालो. हो उंडो आमी शेवता तो मिसान, आपूण म्हणटा जिविताचो उंडो. बाबा भयणीनो, दुसरे सुवातेर पावटीचे पावटी आमकां संस्कार घेवंक मेळटात. ह्या संस्काराचें भांडार, द होल ट्रेजरी ऑफ द सॅक्रमेंट्स देवान आपल्या पुता वरवीं आनी पवित्र सभे वरवीं आमच्या हातांत हें भांडार दिल्लें आसा. तितलेंच न्हय, आख्खें वरसभर आंतऱ्या पयऱ्यान बाबा भयणीनो, जावं ही नोवेना, जावं ती नोवेना, वारी नोवेना, वरसभर परबो फेस्तां आमकां आसात आमच्या ओत्मीक फायद्याक. तितलेंच न्हय, आख्खें सेवाधर्मीक वरसभर
काळा प्रमाणे जावं तो मागीर कसलोय काळ, जावं सादो काळ, आदवेंताचो काळ, जावं कोरेजमाचो काळ, आमची माय इगोर्ज माता आपल्या भुरग्यांक कितें ना कितें तरी चोरव दिता, कितें ना कितें तरी सुबाम ओतमीक जेवण दिता, आनी भाशेन आमी चलता ओतम्यान चलता. तितलेंच न्हय, तुजे वस्तूंगी ऑन युअर ओन कॅपॅसिटी, तुजे वस्तूंगी तूं हांगा एक रेतीराक वेताय, जावं एक ओतमीक शिबिरान वांटो घेताय, यात्रांक वेताय, आनी भाशेन आदी तुज्या ओतम्याचें तूं पळयताय. बाबा बुडीनो म्हजें म्हणणें हें सगळें वेता खंय, खंय वेता हें? आमच्या पोत्याक बुराक आहा गाय, आमच्या पोत्याक बुराक आसा आनी हें कांयच आमच्या फायद्याक पडना. इतलीं वर्सां आतां हांव कातोल, इतल्या वर्सांचो कातोल मनीस हांव. देवाचे कृपेन एका कातोल फॅमिलीन म्हाका जोल मेळ्ळो म्हूण देवाच्याच बरेपणान हांव क्रिस्तांव जालो, म्हाका पवित्र स्नान त्या गोरब्यान मेळ्ळें. बाबा भयणीनो, आयज म्हाका हांव विचारता, कालच्या दिसाक म्हज्या पाद्रीपणाची 28 वर्सां भरलीं, कांयच न्हय कोरिंतीक गेलीं. हांव म्हाकाच विचारता, दिसपट्टी हें हांव मीस पेटयतां. देवान आपल्या बरेपणान ह्या उत्सव यादनिकाक हें देणें दिलां. दिसाच दिसपट्टी हें मीस पेटोवन म्हाका कोणें संवयचें पडना जायत. दिसा दिसपट्टी बाबा भयणीनो, जेजूचींच उतरां म्हणून ताकाच ह्या ओसोक तातांनी ताची कूड आनी रगत ह्या आल्तारार हाडूंक ताणें म्हाका मागला. आनी कोणें बाबा भयणीनो खरेंच मानून घेता, केन्नाय केन्नाय ओसोकतायेन हें मीस म्हाका सदांचें जावन सुयेचें पडोन हाचें मोल केन्नाय केन्नाय विसरता. आनी कोणाकूय घडी जावंक येता. बाबा भयणीनो, अशें आमच्या जिवितांत जावंक फावना. आनी अशें जाता तेन्ना बाबा भयणीनो, त्या दोग जाण मनशां भाशेन आमची गोश्ट जाता. एक दोग जाण मनीस खंय कोणागेर रातच्या जेवणाक गेल्ले, एक ल्हानशी न्हंयची पोलतोड मारली खंय आनी आपलें व्हडें तांणी बांदलें आनी तें बांदून ते आतां चलून जेवणाक गेले. पत्तो येता म्हणसर बरीच रात जाली आनी हांचें पियोपूय बरें चड जालें आनी लोकत लोकत त्या व्हड्यान बसले आनी ताणूंक लागले खंय. ताणटात ताणटात आनी ताणटात, रात चल्ली, सकाळ आयली, अरे आजून ताणटात आनी तुयच आसात. कितें जालें काय? पोनेलाची वो ह्या व्हड्याची दोरी तांणी काडूंक ना आनी ताणटात. आमची गोश्ट जाली, खंय गेल्लो रे? खंय ना. कितें हाडला रे? कांयच ना. एज इट वॉज इन द बिगिनींग इज नाव एंड एवर शाल बी. असली ही गोश्ट बाबा भयणीनो ही आमच्या दोगां इश्टांची जाली. आमच्या जिवितांत आमी त्या मनशान बरें न्हय. आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो, आतांच हांव म्हणटालो, इतलें आमकां दिलां, थोडे ह्या मनशा भाशेन आमी मात तरी फुडें पावले गो. हॅव वी मूव्ड एन इंच इन आवर स्पिरिच्युअल लायफ? ओ आमच्याच त्या ल्हान भुरग्या बाबार्थान आमी आसा, सुरवेच्या बाबार्थान, इन्फन्सी फेथ, तोच बाबार्थ घेवन भाव भयणीनो आजून कांयच आमच्या आत्म्याचें वाडप, ओ वाड आत्म्याची वाड आजून जावंक ना गाय. आशेंतलीशी नदर मारया ह्या मनशा भाशेन आजून घोडे थंयच खोडपाक कशें आमी आसा. आनी मागीर आयज आमी शुभ वर्तमान आयकता ते भाशेन बाबा भयणीनो, हे उरपोजीन खंय जेजूक विचारलें आनी हांवें आयकलां तें कशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे पासत तूं कसली खुणां करून आमकां दाखोवशी, तुज्यान कितें करूंक शकता? वॉट सायन आर यू गिवींग अस? आमी देवा कडेन असली सायन मागुनात गाय, खुणां मागोनात. देवाक परीक्षेक आमी घालिनात, आमी ताका परीक्षेक घालिनात. डोंट वी पुट हिम टू टेस्ट एंड द बिगस्ट टेस्ट वी डू कोत्ता आमी. आनी ह्या अशें जाता तेन्ना बाब भयणीनो, जेजूचो आमकां जाबाब प्रश्न हो ह्या दिसपट्ट्या मिसांत तूं तर म्हाका उंड्या सोऱ्याच्या रुपान पळयताय, तुज्या बावळाच्या दोळ्यांनी तूं म्हाका पळयताय जाल्यार तुका आनी कसली खुणां जाय? ह्या देवाच्या उतरान तर तूं म्हाका पळयताय, म्हजो ताळा तूं आयकताय, हो म्हजो नियाळ तुज्या काळजान रिगता जाल्यार, हांव तुजे लागीं उलयता म्हूण बावळ तूं जाणाय जाल्यार आनी कसली खुणां तुका जाय? ह्या मिसा भायर दुसरे साक्रामेंत तुका पावटीचे पावटी घेवंक सोयीक आसा. ह्या साक्रामेंताचें देव जिवीत तूं पळयताय जाल्यार, म्हजें जिवीत तूं पळयताय जाल्यार, म्हाकाच तूं तर मेळटा जाल्यार, म्हाकाच तूं तर अनुभवताय जाल्यार आनी कसली खुणां तुका जाय? वॉट सायन आर यू वेटिंग फॉर?
हांव तुज्या दिसपट्ट्या जिवितांत विसोड जाल्लो आसा. हांव तुजो देव. तुज्या कोश्टांनी, तुज्या आलू पोद्र्यांनी, तुज्या एकसुरपणान, तुज्या दुबावांनी, तुजे जाणटे पिरायेर हांव तुजो देव मिसोड जाला तुज्या जिवितान. इफ यू कॅन सी मी इन युअर लायफ, वॉट सायन डू यू वॉन्ट? तुज्या जिवितान हांव तो मेळटा जाल्यार, हांव तुका दिश्टी पडटा जाल्यार आनी कसली खुणां तूं रावताय? तुज्या पेल्याच्या रुपान हांव तुका दिश्टी पडटा. बो करून ताच्या ह्या पेल्याच्या आळकुडींनी, गरीबसायेन, ताच्या गरजांनी तूं तर म्हाका वळखताय जाल्यार आनी कसली खुणां तूं रावताय? तितलेंच न्हय, तूं जाणाय हो आख्खो संवसार म्हज्या हातान आसा. ह्या संवसाराचो दोनी हांव आनी सगळी पदवी ह्या संवसारान हांव चलयतां हें तर तूं जाणाय जाल्यार आनी कसली कोणा जाय? आनी बो करून ही पिडा, हे पिडे वरवीं तूं तर जाय तें शिकलाय. म्हजें आसणें तुका आतां गमलां, म्हजी पदवी तुका गमल्या, म्हजें देवपण तूं जाणाय, म्हज्यान कितें करूंक पासून जाता तें तूं जाणाय. म्हाका तुवें अनुभवलाय. जाय ती तुज्या काळजान घोडी भिरान भितर जल्ल्या आनी कितें तूं जाय तें शिकलाय. जाय ते हे घडणे वरवीं तूं शिकूंक पावला जाल्यार वॉट अदर सायन आर यू वेटिंग फॉर? हे सगळ्या मदें हांव आसा म्हूण जाणा जा. तुजो भावार्थ वाडय, तुजो भावार्थ जोडय. हेंच करूंक हे मिसाचे भेटेन फावो ती कृपा आनी बळ आमकां मागुया. Kut-kuti kasasaiba Betoni kutau tuka Kut-kuti kasasaiba Betoni kutau tuka Tuce Adi moga Gesù ai sabci calza corita tu moga nuti utmai tu moga nuti ektai. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार बापाक मानता तसले जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवो. बापा, सगळ्या दण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका इंदेणी वोमता. आनी जसो इतलो संतोष आमकां तूं बगूंक दिताय, संवसारांतूच तुवें आमकां तें फावो केलाय, तशेंच सर्गींचो तो उत्सार आवडतो प्रिमीत संतोष आपणाक फावो कर म्हूण ती मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच तो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून बापा, पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार मोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण
आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारू दिलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगोटया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एकाचें पियेताव, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मरून गेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भागिवन जुसेरीच्या निर्मळ पोती सांगाती, भागिवन धर्मदूता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर ते भाशेन आमच्या सांजू सेवाच्या बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सगल्या प्रभायेन आनी सगळे भक्तीन आनी उदीक करून ल्हानविकायेन हात जोडून बापाक आमचो पांय म्हूण आतां सांगाती उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शेणोत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे तिश्ट घाल आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माये मुखान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओतो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी पापाची भुरगीं सुभागी. सुया तुमच्या भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे गासरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडीन रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जिविताचे उदक घावू पिवूंक येवचे तानेल्यारू जिविताचो उडो हावू घावूंक येवचे बुकेल्यारू आमचो तुका पिऊ आशेता आमचो बुकेला तुका गावू आवडेता आमचो तानेला तुका पिऊ आशेता आमचो बुकेला तुका गावू आवडेता. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्कांचे समोरमणेन तुज्या सासनीक मोगाच्या गुठां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर मैमेवत कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Mornatlo ciwo salo zujson Fornatlo Jesus solo zujson Mornatlo ciwo salo zujson Fornatlo Jesus solo zujson